नमस्कार, हांव सोनाली तुमचे मुखार वाचता एक कविता। कवितेचे नाव जावन आसा भेट दोन जिवांची। कविता रचपी जय नायक, कविता वाचपी सोनाली सुरेश पेडणेकर। ना उलोवंक ना पळोवंक ना उलोवंक ना पळोवंक ना केन्ना ती मेळूंक ना। कितली सोबीत तांची इश्टागत, आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। फकत धाडल्यात तांणी संदेश, पळयल्यात एकामेकाक सोशल मिडियाचेर। फकत धाडल्यात तांणी संदेश, पळयल्यात एकामेकाक सोशल मिडियाचेर। ना केन्ना जावना तेंचो मेळ, कितली सोबीत तांची इश्टागत। आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। तिच्या तनमनात तो सुकावता, तो तिका फुला परत जपता। तिच्या तनमनात तो सुकावता, तो तिका फुला परत जपता। तांच्या भावूक उलावण्याक तिचे अंतर्मन भुलसता। ताच्या भावूक उलावण्याक तिचे अंतर्मन भुलसता। तिचे मन दुखचे न्हय हाची काळजी तो घेता। तिचे मन दुखचे न्हय हाची काळजी तो घेता। कितली सोबीत तांची इश्टागत, आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। ताचे रूप पळोवपाक तिचे दोळे आशेता। ताचे रूप पळोवंक तिचे दोळे आशेतात। तो तिका वेंगेन घेवंक आशेता। तो तिका वेंगेन घेवंक आशेता। दीस रात ताचे ओडीन तिचो जीव तळमळटा। तो तिका मोग खूब गो जाला म्हूण सांगता। दीस रात ताच्या ओडीन तिचो जीव तळमळटा। तो तिका मोग गो खूब जाला अशें सांगता। कितले सोबीत तांची इश्टागत, आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। ना उलोवंक ना पळोवंक ना उलोवंक ना पळोवंक ना केन्ना ती मेळूंक ना। कितली सोबीत तांची इश्टागत, आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। आसात ते दोन जीव जे एकामेकाचेर उवाळटात जीव। देव बरें करूं।